आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं मोनाली प्रभू तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. गोंय सरकाराच्या म्हजें घर येवजणे खाला उत्तर गोंय जिल्ल्यांतल्या 1000 मायज पात्र लाभार्थ्यांक आज अधिकृत आदेश आनी सनदी वांटतले. उत्तर गोंयचे जिल्लोधिकारी अंकीत यादव हांणी काल पत्रकार परिशदेंत ही म्हायती दिली. पणजेंतल्या इन्स्टिट्यूट मॅनेजर्स ब्रगांझा सभाघरांत सकाळीं 11 हो सुवाळो जातलो. ह्या सनद वांटपाचे कार्यावळीक मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांचे सयत वेगवेगळ्या मतदारसंघांचे आमदार, मंत्री, उपजिल्लोधिकारी आनी मामलेदार हाजीर रावतले. जिल्लोधिकाऱ्यान मुखार सांगलें, म्हजें घर येवजणेच्या वेगवेगळ्या घटकां प्रमाण आनी वेगवेगळ्या म्हालांतल्यान आयिल्ल्या अर्जांची खोलायेन तपासणी केल्या. आतां मेरेन उत्तर गोंयच्या 1000 मायज लाभार्थ्यांचे अर्ज मंजूर करून तांच्यो सनदी तयार केल्यात. आयच्या ह्या मुखेल कार्यावळी उपरांत जिल्ल्यांतल्या उरिल्ल्या पात्र नागरिकांक हे येवजणेचो लाव मेळोवन दिवपा खातीर वेगवेगळ्या म्हालांनी आनी गांवांनी खासा शिबिरां आयोजीत करतले. Tomorrow, a special district level program has been organized at Menezes Braganza Hall at 11 a.m. in the morning for distribution of sanads and ownership rights certificates to different beneficiaries under the Maje Ghar scheme. So these beneficiaries have been issued the orders and sanads under different schemes and across different talukas. So all the beneficiaries will be coming to the venue where the program will be conducted. केंद्रान आदिवासी राजकीय आरक्षण प्रक्रिया केल्ल्यान एसटी खातीर राजकीय आरक्षण बेगीन दितले अशें मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. एसटी आरक्षणा विशीं कांय कायदेशीर प्रक्रिया करप गरजेचें आसा आनी ते दिकेन काम सुरू जालां अशी माहिती सावंत हांणी दिल्लींत केंद्रीय घर मंत्री अमित शाह हांच्या भेटी उपरांत काल गोंयांत पावले उपरांत दिल्या. अमित शाहजीक आमी एसटी डेलिगेशनच्या विशयाचेर मेळ्ळा. तांच्यांनी ऑलरेडी म्हणजे जाता तितके बेगीन एक्सपडायट करप आनी पॉझिटिव्हली म्हणजे रायट्स जे आसा हे पॉलिटिकल रिजर्वेशन तो एसटी खातीर मेळपाकूच जाय. केंद्र सरकारच्या त्या दृश्टीन सगळे लिगली प्रयत्न सुरू आसात. जाता तितके बेगीन तांकां मेळटा. गोंयान एनआयटीची भरती थांबोवची आनी गोंयकारांक प्राधान्य दिवचे अशी मागणी केंद्रीय शिक्षण मंत्री अश्विनी वैष्णव हांचे कडेन केल्या अशें सावंत हांणी सांगलें. एनआयटीचो विशय जो आहा पळय न्ही तांच्यांनी सगळे पोस्ट जे आसा हे आउटसोर्स केल्ले पोस्ट हे आउट ऑफ गोवातले केल्ले. आमच्या गोंयच्या सगळ्यांक थंयसर मेळपाक जाय हो आमचो प्रयत्न आसा. तेजेनी टायम बींग तरी ते होल्ड दवर म्हणटा सो दॅट फुडलो प्रोसेस जाता तितके बेगीन करतले आनी गोंयांतल्या भुरग्यांक थंयसर ऑपॉर्च्युनिटीज मेळटली. तशेंच पेडण्यां तुवें इलेक्ट्रॉनिक मॅन्युफॅक्चरिंग क्लस्टराचें उक्तावण बेगिनात बेगीन जातलें अशें मुखेलमंत्र्यांनी जाहीर केलें. देशांतल्या अस्तंत वाठारांतल्या अभियांत्रिकी निर्गतीन सगळ्यान नेटान वाडपी योगदान दिवपी राज्य म्हूण गोंय उदेलां अशें मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. ते काल इंजिनियर एक्सपोर्टाच्या वेस्टर्न रिजनाच्या 42व्या सुवाळ्यांत उलयताले. I am particularly happy to note that Goa emerged as one of the fastest growing engineering export contributors in the western region. Goa's engineering exports increased from $405.8 million in 24-25 to the $550.6 million in 26, recording the remarkable growth of the 36%. पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांच्या अध्यक्षतेखाला काल गोंयच्या शेक धनी संघटनांची पणजेन पर्यटन भवनांत बसका जाली. ह्या वेळार शेक धोरण 1 वर्स वाडोवपाचो निर्णय जाला. ताका लागून आदल्या शेक धोरणा प्रमाण अंदूय तेच नेम लागू जातले. तशेंच फुडल्या पर्यटन हंगामाच्या पयलीं परवाने दितले. 15 ऑगस्ट मेरेन हे परवाने जारी जातले अशें खंवटे हांणी सांगलें. Check season सोपला and as a special case every year instead of May 31st 10th of June पर्यंत मागतात तर 10th of June पर्यंत तांकां subject to the weather conditions तांकां permission दिल्ले. येता आसतना डायरेक्टर ऑफ द ओपिनियन that how we go about with it. 3 वर्सां ऑलरेडी शेक पॉलिसी ह्या वर्सा सोंपता आनी ताजे खातीर डिसिजन वॉज टू आयदर गो विथ अ न्यू शेक पॉलिसी or extend it by 1 year. The government and the department has taken a decision along with the Sheikh owners to extend the Sheikh policy by 1 more year. हवामान खात्यान गोंयान 9 ते 11 जून ह्या काळात पावसाचो येलो अलर्ट जारी केला. गोंयान 24 वरांत 20.8 मिलीमीटर पावसाची नोंद जाली. फुडले 6 दीस गोंयांतले चडांत चड तापमान 31 ते 32 डिग्री सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 25 ते 26 डिग्री सेल्सियस मेरेन आसपाची शक्यताय खात्यान उक्तायल्या. भारतान काल न्यू चंदीगडांत जाल्ल्या एकोड्या कस लावपी क्रिकेट मॅचीच्या तिसऱ्या दिसा अफगाणिस्ताना आड 1 धाव आनी 300 धांवड्यांनी जैत मेळोवन कस लावपी क्रिकेटांतलो आपलो
आतां मेरेनचो सगळ्यांत व्हडलें जैत नोंद केलें. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्यो फुडल्यो प्रादेशीक खबरो आसतल्यो आज सांज वेळा 7:20.